जनता पार्टी कल्चरल आमचे जे सेल आसा त्या सेलाच्या माध्यमांतल्यान आमी वेगवेगळ्यो स्पर्धा घेतात. म्हणजे दिवाळी येतकच आमी आकाश कंदील स्पर्धा, चवथ येतकच आमी रांगोळी स्पर्धा, माटोळेची स्पर्धा, डेकोरेशन स्पर्धा आनी तशेंच जेन्ना आमी क्रिसमस येता त्या वेळाचेर आमी वेगवेगळे गेल्या वर्सा आमी स्टार कॉम्पिटिशन घेतिल्लें आनी ह्या वर्सा क्रीप कॉम्पिटिशन ऑल गोवा आनी ताचे भितर 42 पार्टिसिपंट जाल्ले गोंयभर आनी आमी सगळे फर्स्ट सेकंड थर्ड 3 प्रायजां आनी 4 कॉन्सोलेशन म्हणजे 7 लोकांक बक्षीस वितरण जांकां बक्षिसां मेळिल्लीं आसा तांकां आज हांगा आपयलीं आनी गोंय भरल्यान सगळ्या गांवांत म्हणजे वेगवेगळ्या सगळ्या तालुक्यांतल्यान पार्टिसिपेट जाल्ले आनी म्हणजे पेडण्या पासून वास्को पर्यंत सगळे जाणांक एकाच जाग्यार मेळुना विविध अशी तांकां बक्षिसां मेळिल्लीं आसा आनी एक बऱ्या तरेचें वेगळें म्हणजे तें पळयता आसतना जें बाजारांतल्यान विकत हाडून तांच्यांनी कॉम्पिटिशन करतात ताका कन्सिडर करूना पूण घरांत त्रास घेवन म्हणजे जुने आदी जशे आमी गोठे करता म्हणटाले क्रिसमसाच्यो अशें जे केल्ले आसात तांकां ती बक्षिसां दिल्लीं आसा आनी खास करून इंडिव्हिज्युअल आनी आमचे कल्चरल सेलाचे दीपक बाब तिळवी आसात आमचे शिरीश लवंदे झेवियर आनी तांची संपूर्ण टीम कल्चरल सेल इंडिपेंडंटली हे कार्यक्रम ऑर्गनायज करता आनी बक्षीस वितरण ताचे फाटल्यान तांकां एंट्रीज घेवप बाकीचे तांचे कडेन कॉर्डिनेट करप आनी मागीर बक्षीस वितरण हो आमी करतात आनी त्यामुळे आज तो बक्षीस वितरण आता आमी भारतीय जनता पार्टीच्या प्रदेश कार्यालयात केल्लो आसा. Thank you.